नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज देशभरांत दिवाळेचो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी सगळ्या नागरिकांक दिवाळेची परबी भेटयल्या. भारता कडेन रणनीती आघाडी करपाच्या येवजणेचें ब्राझीलाचे राष्ट्राध्यक्ष लुईस इनासियो लुला दा सिल्वा हांणी जाहीर केलां. दिवाळी आनी छठ पुजेच्या फाटभुंयेर प्रवाशांचे वेवस्थेचो आढावो घेवपा खातीर काल रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आनंद विहार रेल्वे स्टेशनाक भेट दिली. आतां पुराय खबरो. दिवाळेचो उत्सव आयज देशभरांत उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. बऱ्याचे वायटाचेर जैत मनोवपी हो उत्सव घरां, देवळां आनी हेर भौशीक सुवातांनी मनयतात. हे निमतान लोक देवी लक्ष्मीची पुजा करता. वेगवेगळ्या शारां आनी गांवां रंगीत दिवे आनी फुलांनी सजयल्यात. राष्ट्रीय राजधानी दिल्लींत दिवाळेच्या उत्सवा खातीर स्वदेशी वस्तू घेवपाक वेगवेगळ्या बाजारांत व्हडा प्रमाणांत लोकांची गर्दी दिसता. सणाच्या हंगामाक लागून दिल्ली पुलिसांनी शारभर सुरक्षेची विस्तारण वेवस्था केल्या. दिवाळेच्या हंगामा वेळार जखमी जाल्ल्या दुयेंतींक दिल्लींतलीं मुखेल हॉस्पिटलां पुरायपणान तयार दवरल्यात. दिल्लीच्या उजो पालोवपी दळान संबंदीत घडणुकांक तोंड दिवपा खातीर 41 सुवाती वळखून घेतल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी दिवाळेच्या निमतान राष्ट्राक परबी भेटयल्या. दिवाळी हो भारतांतलो एक लोकप्रिय उत्सव आनी तो व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या संदेशान म्हणलां. हो सण काळखाचेर उजवाडाचो, अगिन्यानाचेर गिन्यानाचो आनी वायटाचेर बऱ्याचो जैत मेळोवपाचें प्रतीक अशें तांणी सांगलां. हो उत्सव आत्मचिंतन आनी आत्मसुधरणेचो प्रसंग आसून तातूंतल्यान परस्पर मोगाचो आनी भावपणाचो संदेश मेळटा. सुरक्षीतपणान, जबाबदारीन आनी पर्यावरणाक अनुकूल पद्दतीन दिवाळी मनोवची असो उलो तांणी मारला. ही दिवाळी सगळ्यांक सुख, शांती, समृद्धी हाडची अशी मागणी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिवाळेच्या निमतान देशांतल्या लोकांक परबी भेटयल्या. प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान उजवाडाचो हो उत्सव दरेका नागरिकाच्या जिविताक सुखान, समृद्धीन भरभराट करचो अशी मागणी केल्या. राष्ट्राभोवतणी सकारात्मकतायेची भावना प्रबल जावची अशी तांणी मागणी केल्या. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी दिवाळी हो सण वायटाचेर बरें आनी अगिन्यानाचेर गिन्यानाचो जैत मनोवपाचो प्रतीक आसा अशें म्हणलां. सगळ्यांक शांती, समृद्धी आनी बरी भलायकी लाभूं अशी प्रार्थना तांणी ह्या वेळार केल्या. भारतीय उत्पादनां विकती घेवन 140 कोटी भारतीयांच्या कश्टाची, सृजनशीलताय आनी नवनिर्माणाची जाणीव करून हो सण सगळ्या नागरिकांनी मनोवचो असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. मायजीओव्ही इंडियाच्या सोशल मिडियाच्या पोस्टाक जाप दितना प्रधानमंत्र्यांनी भारतीय उत्पादनां विकती घेवपाचेर भर दिलो. तशेंच लोकांनी विकतें घेतिल्लें सोशल मिडियाचेर घालपाचें तांणी सांगलां. अशे तरेन लोक हेरांकय तशें करपाची प्रेरणा दितले अशें तांणी मुखार म्हणलां. सोशल मिडिया मायजीओव्ही इंडिया पोस्टान तांणी हे दिवाळेक लोकांनी फकत स्वदेशी उत्पादनां विकती घेवचें अशें उतर तांणी दिलां आनी देशांतल्या थळाव्या नागरिकांक आदार दिवचो अशें तांणी मुखार म्हणलां. प्रधानमंत्री राष्ट्राक वोकल फॉर लोकल जावपाची प्रेरणा दिता. तशेंच नागरिकांनी आपली सेल्फी आपल्या स्वदेशी खरेदी वा ताच्या निर्मात्या वांगडा घेवची अशें तांणी म्हणलां. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. दोनी राष्ट्रां मदीं राजकी, अर्थीक आनी तंत्रीक सहकार्याक चालना दिवपाचो हेतू आशिल्लो आनी भारता कडेन रणनीती आघाडी करपाच्या येवजणेचो ब्राझीलाचे राष्ट्राध्यक्ष लुईस इनासियो लुला दा सिल्वा हांणी जाहीर केला. उपराष्ट्रपती जेरल्दो आल्किमिन हांची हालींच भारत भेट जातकच लुला हांणी नवी दिल्ली हांचे कडेन द्विपक्षीय संबंद घटमूट करपाचेर भर दिलो. भारताच्या अपवादात्मक बाजारपेठेक लागून फुडल्या वर्साचे सुरवेक उपराष्ट्रपती जेराल्दो आल्किमिनाची भारत भेट खूब म्हत्वाची आसा अशें लुला हांणी सोशल मिडियाचेर सांगलें. भारता कडेन रणनीती आघाडी तयार करतले आनी ब्राझील आनी भारतीय दोनी अर्थवेवस्थेची उदरगत करतले अशें तांणी मुखार म्हणलां. उपराष्ट्रपती जेराल्दो आल्किमिन हांच्या भारत भेटीच्या एका दिसा उपरांत ब्राझीलाच्या अध्यक्षांनी ही गजाल सांगिल्ली. भारत भेटी वेळार अल्कामिन हांणी भारत आनी ब्राझीलाचे सहकार पूरक आसा आनी स्पर्धात्मक ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
नई जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है। ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है। टायर ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी। परतून एक फावटी उकार हरियाणाचे मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी उसाचे दर क्विंटलाक 15 रुपया वाडोवपाची घोषणा केल्या। सुरवेच्या उसाच्या जातीचो दर 400 रुपया वयल्यान दर क्विंटलाक 415 रुपया मेरेन वाडयल्या। उरिल्ल्या उसाच्या जातींचो दर 393 रुपया वयल्यान दर क्विंटलाक 408 रुपया मेरेन वाडयला। शेतकार, वंचित लोक, तरणाटे आनी बायलां हांचे कल्याण आनी समग्र उदरगती खातीर आपले सरकार कटिबद्ध आसा अशें मंत्री सैनी हांणी सांगलें। आयज हरियाणांतलीं सगळीं पिकां उण्यांत उण्या आधार दरान खरेदी करतात अशें तांणी सांगलें। फाटल्या 11 पिकाच्या हंगामात 1,54,000 कोटी रुपयांची रक्कम थेट 12 लाख शेतकारांच्या बँक खात्यांत हस्तांतरीत जाल्या। दिवाळी आनी छठ पुजेच्या फाटभुंयेर प्रवाशांच्या वेवस्थेचो आढावो घेवपा खातीर काल रातीं रेल्वे अधिकाऱ्यां सयत रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आनंद विहार रेल्वे स्टेशनाक भेट दिली। ह्या भेटी वेळार तांणी प्रवाशां कडेन संवाद साधलो आनी हे वेवस्थे विशीं तांचो प्रतिसाद घेतलो। ह्या वेळार दिल्ली स्टेशनार व्हड प्रमाणांत प्रवासी येतात आनी तांच्या सोयी खातीर रेल्वेन व्हड प्रमाणांत वेवस्था केल्या अशें मंत्री वैष्णव हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत सांगलां। होल्डिंग एरिया आनी व्हड प्रमाणांत तिकीट कावंटराक लागून तांचे प्रवास सोंपे जाला अशें तांणी मुखार सांगलें। रेल्वे मंत्रालयान मुंबय, पुणे, सुरत, बेंगळुरू, सिकंदराबाद ह्या हेर स्टेशनांचेर अशीच सुविधा केल्यात। मंत्री वैष्णव हांणी रेल्वे विशीं सोशल मिडियाचेर बनावट व्हिडिओ प्रसारीत करपी लोकां आड खर कारवाय सुरू केल्ल्याचें सांगलें। हाका लागून प्रवाशां मदीं बोवाळ निर्माण जाता म्हणून फट व्हिडिओ प्रसारीत करचे न्हय अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलां। बिहारान दुसऱ्या पावंड्याचे विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाची प्रक्रिया आज सोंपतली। वट्ट 243 सुवाती मदीं 11 नोव्हेंबराक ह्या पावंड्यार 122 मतदार वेंचणूक जातली। विधानसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावंड्या खातीर उमेदवारी फाटीं घेवपाची आयज निमणी तारीख। 18 जिल्ल्यांनी पातळिल्ले 121 मतदारसंघ 6 नोव्हेंबराक पयल्या पावंड्यार वेंचणूक लडयतले। 14 नोव्हेंबराक मतांची मेजणी सुरू जातली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जाहीर केल्ल्या आनी फाटल्या म्हयन्याच्या 22 तारखेक सुरू केल्ल्या जीएसटी बचत उत्सवाचो समाजांतल्या सगळ्या वर्गांतल्या लोकांक फायदो जावपाक लागला। फुडले पिळगेंतल्या जीएसटी सुदारणाक लागून नागरिकांक म्हत्वाची सुटका मेळ्ळ्या आनी वखदां आनी हेर वैजकी संबंदीत उत्पादनां चड परवडपी करून देशांतल्या भलायकी क्षेत्रांत बळगें मेळ्ळां। कॅन्सर आनी खर दीर्घकालीन दुयेंसांचेर उपचार करपा खातीर वापरिल्ल्या 36 जिवीत वाचोवपी वखदांचेर कर दर पयलींच्या 12% वयल्यान सुटका जाल्या। वखदां आनी वैजकी उपकरणांचेर नव्या जीएसटी दराक लागून सुदारणा जावपाक लागल्या आनी ह्या क्षेत्रांतल्या देशी उत्पादनांक आदार मेळटा। ह्या सगळ्या वरवीं भलायकी क्षेत्र लोकांचें जिवीत सोंपें आनी उपचार सवाय करपाक लागला। भारतीय हवामान खात्यान आयज केरळ आनी माहेच्या कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला। अंदमान आनी निकोबार जुंवे, आंध्र प्रदेश, दक्षिण कर्नाटक, लक्षद्वीप, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल ह्या सुवातींनी फुडल्या 2 ते 3 दिसांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा। हवामान खात्यान आयज ओडिशा, दक्षिण कर्नाटक, अंदमान आनी निकोबार जुंवे ह्या वाठारांनी गडगड आनी वीज पडपाची शक्यताय आसा अशें उक्तायलां। 2025 वर्साच्या आशियाई युवा खेळांत भारताच्या 15 वर्सां पिरायेच्या खुशीन बहरेनात देशा खातीर पदकांची आघाडी सुरू केली आनी काल कुराशान कांस्य पदक जिखलें। परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। आयज देशभरान दिवाळीचो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी सगळ्या नागरिकांक दिवाळीची परबी भेटयल्या। भारताकडेन रणनीती आघाडी करपाच्या येवजणेचें ब्राझीलाचे राष्ट्राध्यक्ष लुईस इनासियो लुला दा सिल्वा हांणी जाहीर केलां। दिवाळी आनी छठ पुजेच्या फाटभुंयेर प्रवाशांचो वेवस्थेचो आढावो घेवपा खातीर काल रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आनंद विहार रेल्वे स्टेशनाक भेट दिली। आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें। नमस्कार।